चरणी करच्या स्तुती आराधना देतो आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार देतो आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार आयल्या सोन्या तुझी चरणी करच्या स्तुती आराधना आयल्या सोन्या तुझी चरणी करच्या स्तुती आराधना देतो आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार देतो आमचो बोधया सर्पण करता नमस्कार. या पवित्र युवकरिस्तांत हजाराच्या सुमयाक आराधन करूंक सुमयातावन आमी जोडून घेतल्या हर एका उपकाराक तगर गांदिवंक ताच्या पांयांतळी आमी आयल्या. आमचो निरंतरी मोग करचो सुमी जेसू आमच्या खोसोत या सक्रामेंतांत हजर आसा. आमकां कान दिवंक आमकां आपडोवंक आमचे समस्ये निवरावंक आमच्या जिणयेंत होगडायिल्लें आमकां पाटी दिवंक सोमी आमचे मदें आसा. ताका आमी आराधन करया ताची स्तुती करया ताका आमी वाखणुया कित्याक तो आमचो निरंतरी मोग करचो देव जावन आसा आनी ताच्या आशिर्वादांनी आमकां सदांच तो भरता. सोमया या व्हड्या रुपार आसच्या तुका आमी आराधन करता स्तुती करता तुका महिमा दिता. Jesuraya istakarya karta stuti आराधन. Jesuraya istakarya karta stuti आराधन. जीवनासा उंड्या रूपा सर्पण करता नमस्कार. जीवनासा उंड्या रूपा सर्पण करता नमस्कार. Alleluia, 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 Alleluia.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Argan tuka sumya Jesu, महिमा तुका sumya Jesu, वंदिता तुका sumya Jesu, स्तुति तुका sumya Jesu, अर्घारदान तुका sumya Jesu, गोळशिता तुका sumya Jesu, तुझी महिमा वाकळता sumya Jesu, तुका अर्घादितान sumya Jesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Argan tuka sumya Jesu. तुका sumya Jesu. महिमा तुका sumya Jesu. महिमा तुका sumya Jesu. वंदितान तुका sumya Jesu. तुका sumya Jesu. हर्षितान तुका sumya Jesu. तुका sumya Jesu. Hallelujah. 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 Sumya Jesu. Sumya Jesu. Sumya Jesu. Sumya Jesu. Odis. Odis. Aicha disa. Aicha disa. Tuve maka. तुवे म्हाका फावो केल्ल्या खातीर केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता. अर्घां दिता. Sumya Jesu. Sumya Jesu. येदोळ म्हणसर येदोळ म्हणसर म्हाका राखून व्हेल्ल्या पासत कोण हेल्ल्या पासत विविध पिडेतावन पिडेतावन म्हाका तुवें तुवें भलायकी दिल्ल्या पासत दिल्ल्या पासत आणि सदांच म्हज्या संगाता रावल्ल्या पासत तुझ्या उतरा मुखांतर म्हज्या मोतीक समाधान भलायकी दिल्ल्या पासत सक्रमेंता मुखांतर म्हजी आध्यात्मिक जिणी तुवें नवी केल्ल्या पासत म्हजी पातकां बोगसून म्हाका नवें जिवीत दिल्ल्या पासत Sumya Jesu. Sumya Jesu. तुका हांव अर्घां दिता. तुजी स्तुती करता. म्हाका एक कुटुंब दिवन त्या कुटुंबाची सोर गरजो तुवें पावते वेळार फावो करन तें कुटुंब येदोळ म्हणसर राखल्या पासत विविध समस्या तावन म्हाका तुवें आशीर्वादीत केल्ल्या पासत Sumya Jesu. Sumya Jesu. तुका हांव अर्घां दिता. ह्या उंड्या रुपार तुका पळोवचें सेवचें बाग तुवें म्हाका दिल्ल्या पासत ह्या सक्रमेंता मुखांतर सदांच म्हज्या संगाता रावल्ल्या पासत म्हज्या कश्टांत म्हज्या निराशपणांत म्हज्या एकसोरपणांत म्हाका तुवें संगात दिल्ल्या पासत जेसू हांव तुका अर्घां दिता. तुजी स्तुती करता. तुका महिमा दिता. Sumya Jesu. Sumya Jesu. पावता वेळार आमकां पावस दिवन आमकां राखल्या पासत तुका अर्घां दिता आसतना Sumya Jesu. तूं आमकां आयकताय आमच्या संगाता समकाताय तूं आमचो खरो इश्ट जावन आसाय त्या खातीर Sumya Jesu. तुका जावं अर्घां आराधन स्तुती महिमा. Hallelujah. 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 आमच्या जिणयेंत ह्या हप्त्यांत सुमयान केल्ल्या सोर उपकाराक ताका अर्घां दिवया. दोनी हात आमचे उबारून एक थोडो वेळ ताची स्तुती आमी करया.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Sakramenta dasya सुमियांचेसु आमकांच तुझ्या पायांतळी आसा कळींच्या वेळार या पुण्यशेतांत आम्ही समर्पित करता. तूं सावन आसाय देव सोडवंदार आमचो बरो गवळी तूं सावन आसाय. हो एक वेळ आमकां दिवन तुजी स्तुती करूंक आमकां भव केल्ल्या खातीर तुका अर्घ दिता आसतना आमकां आमी संपूर्ण रितीन तुझ्या पायांतळा समर्पित. सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या आमच्या सक्तीन तुका आराधन करूंक तुजी स्तुती करूंक आमकां भव कर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक आमचे मदेन धाडून दी. आमकां तो बळवंत करून दी. आमकां बळादीक करून दी. हर एक उतरां आज आयकोवची आमच्या जिणयेक आमी लागू करूंक आमच्या जिणये परिवर्तनाक ती उपकाराक पडशें कर म्हणून तुजे लागीं मागता. सोम्या हें आराधन म्हाका भलायकी दिवं दी. म्हाका समाधान दिवं दी. म्हाका शांती दिवं दी. म्हज्या जिणयेंत अशें सगळें टेन्शन काडून उडोवन दी आनी तुका खऱ्या मनान सगळ्या सक्तीन सगळ्या भक्तीन मनान आराधन करूंक म्हाका सकत दी. पवित्र आत्म्या देवोन ये म्हाका शक्तिवंत कर. जेजूचें नांव तें होगळसूंक ताका महिमा दिवंक तुजी कृपा तुजे आशीर्वाद दिवंक पवित्र आत्म्या ये म्हणून तुजे लागीं मागता. कशें सिसांचेर उज्याच्या रुपार देवून आयिल्लो तूं तांचें रूप कशें तुवें नवें केलें गे तशेंच ह्या आराधनांत भाग घेवच्या हर एकल्या की तुज्या दैवीक सत्तेन बर आशीर्वादान बर कृपेन भर म्हणून तुजे लागीं मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सकाळ आमी उबी रावया आनी देवाचे उतार आतां आमी आयकुया. समार्कान बरयल्या एवांजेलांतलें वाचप. त्या दिसा सांजतच आमी अल्तोडी वचोया म्हणून जेजू आपल्या शिस्सा लागीं म्हणालो. तेदवां तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक मासवार तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांच्या सांगातायेर माचवेय आसले. तितल्यार व्हडयेक जड वारें उठलें. लारां माचवा भितर मारून मासवो उदकान भरोन आयलो. तवळ जेजू सुंकाट सरशीन हुशार तकली ते गोन न्हीद काडतालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडतांव, तूं कांय आमच्या खबरेर नाय मो. जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चुप राव, तणसा. आनी जड वारें रावलें आनी शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां बावडतना. पूण ते चड भियेले आनी एकामेका म्हणा लागले, वो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खालसतात. देवाचे उतार हे वखणी तुका क्रिस्ता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बसया. सगळा आमी समाधानेन आसावंगी. हा वय न्ही वय. पण आनी एक 5 मिनिटांनी आमचें समाधान बिगडोवंक साध्य आसा गी. हा हा आनी एक 5 मिनिटांनी आमकां आतां आसचें समाधान बिगडोवंक साध्य आसा गी. आसा आसा. दुसरें कांय जायजें म्हणना. आतां एक करंट वचून फॅनां बंद जाल्यार पुरो. थोड्यांचें समाधान बिगडोवन येता. हय गी न्ही. हा सदां येवन सोमासले सो येना जाल्यार त्या दीस सगळी इरारत. म्हळ्यार हर एका मनशाक ताचेच म्हणले समस्ये आसात आसात. बायल्यान आमी सकाळां बरीं दिसता. वय गी न्ही. आ वय बरीं दिसता. आतां सुमार जाणांनी तुमी वाटेर वेताना व्हडले व्हडले रूख पळयल्यात. वय गी न्ही. बारी पचवे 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 जावन मोठे जावन बरे दिसताले. वय गी न्ही. परवाऱ्याक ते रूख पडले.
ताच्या उपरांत तुमकां गोत भितर पोकोळ म्हणून ते वय की न्ही तुम्ही सुमार जाणांनी ते रूख पळोवन तुमी सांगलां खंय म्हणी हो रूख चिरल्यार कितले पोळीन जातीत म्हणून वय की न्ही वय कित्याक म्हळ्यार भायल्यान बरे दिसतात ते बरे दिसतात पचवे पचवे जावन पूण भितर इतलेत दाट भितर फुल्ल पोकोळ आमी त्या रुखा भितर ती एक घर बांदयेत तितले पोकोळ आमची जिणी सबारपटी अशीत जाता आमची जिणी सबारपटी अशीत जाता भायल्यान आमी बरे दिसता आनी सबार जाण आमकां पळोवन सांगता ताका कितें आराम आसा तो वय की न्ही पण तुमी तांणी सांगतना तुमी सांगतात काले हांव आराम आसा पूण भितरले भितर वय म्हजे भितर जावचे म्हाका मात्र गोत्तू वय की न्ही सबारपटी पळया आमच्या जिणयेंत आमी आमकां जाय असलें समाधान हेरांतय सोदून काण घेवन येता वय की न्ही हेरांनी म्हाका समाधान करी जाय हेरांनी म्हज्या समस्याक जाप दी जाय हेरांनी म्हाका समजोन काण घे जाय ती म्हाका लागशिली वय की न्ही कोणी पुणी तुमकां लागशिली आसा ती तुम्ही सैरीं दैरीं भुरगीं बाळां गोव पुरा म्हणटात कोणी आमकां लागशिली म्हणली आसात गी सक्कडी आमच्या भायरच आसची आमच्या भितर आसात हे कोणी लागशिली म्हूण आसची तुमी मात्र तुमकां वय की न्ही तुमी मात्र तुमकां लागशिली बाकीचे पुरा तुमच्या भायर आसात त्या देखून ती तुमकां समजोन काण घेतात कशें तुम्ही भायल्यान कशें दिसतात ते मात्र पळोवन देवाचें उतर सांगता मनीस भायली सोबाय पळयता मनीस भायली सोबाय पळयता देव तुमकां भितरल्यान पळयता तुमच्या भितर आसचो कोणी पुणी एकलो आसा जाल्यार तो देव मात्र त्या देखून पळया हेरा आमकां समाधान करूंक सकनांत हेरा आमचे समस्ये परिहार करूंक सकनांत कित्याक ते आमच्या भायर आसात भितरले तांकां दिसान तुज्या मोतीन कितें गुंता म्हूण तांकां कळटाय ना थोड्या घरांनी पळया गोव बायलांक लढाई जावची तशीत गोवान सकाळी ब्रेकफास्टाक येताना चिंचे बायलेन इडली केल्यार बरें म्हणून बायलेन इडली केल्यार एक 4 काव येत म्हणून तो येवन मेजार बसता पूण बायल मुटली आनी दवरता कळ्ळें गी आतां गोवाक काल्यान जाता पुगता आणि तो म्हणता इडली करून आंगी म्हणून तुम्ही सांगले जाल्यार कर येता आसलें ते सांगायचे गी कळा नांगी तुका थोड्यांनी चिंचे तांच्या मोतींत आसचे आमकां समजजे म्हणून वय की न्ही 4 नमुन्याची मासली हाडली फ्रिजांत हाडली तुम्ही तारले एक गी पाड जातात म्हणून तारले केले पूण गोव म्हणटा इसवण करून नजो आसली गी सांगलें जाल्यार करयेत वय की न्ही कित्याक तुवें तुकाच उक्तें कर्ण दिल्यार मात्र समजता नाजाल्यार समजना पण उक्तें कर्ण दिवंक ते आमच्या भायर आसात आमच्या भितर आसात हे ना तशेंच आमच्या जिणयेंत पर्वता बरें समस्ये आमकां रेवोड घालतना आमकां एक डाऊट येता हाचेर हांवें जैत व्हरूंक साध्य जाता गी सबारपटी आमी निराशपणाक पडता पूण आमी कोणी चिंतिना आमकां कळीत नासतना आमचे भितर एक देव आसा गॉड ऑफ इम्पॉसिबिलिटीज असाध्य जाल्लें साध्य करचो देव असाध्य जाल्लें साध्य करचो देव तुज्या आनी म्हज्या जिणये भितर आसा तो आमच्या भायर ना आमचे भितरच आसा पळया आज आमी वाचल्लें वाचप जेजू खंय आसलो
मोचव्या भितरच आसलो पूण शीस जेजूच्या भायर आसले जेजू शिसा भितरच आसलो त्या देखून ते भियेले आता चिंता एका दळा 2 उदकांत बुडली जाल्यार काले जाते काले जाते काय जाते ना बुडल्या उपरांत 2 वयर येती आसली कित्याक शीस आसले जाल्यार शीस मात्र आसले जाल्यार बुडोवन वेती 2 बुडोवन वेती पूण जेजू थंय आसलो न्ही गे जेजू को 2 उदका भितर व्हरूंक कळटा उदकांतावन भायर हाडूंक कळटा ही जाणवाय आमकां जाय हांव समस्यांत आसतना हांव पिडेंत आसतना हांव नानांतल्या तेंते सवांत म्हजी मोत गुंवतना म्हाका हांवें सांगत जाय म्हज्या टेन्शनाच्या की व्हडलो देव म्हजे भितर आसा म्हज्या पिडेच्या की व्हडलो देव म्हजे भितर आसा म्हज्या समस्याच्या की व्हडलो देव म्हजे भितर आसा पूण हें आसा म्हूण कळजे जाल्यार देवाचें उतर सांगता साकोन पळय ताची गोडसाण साकोन पळय ताची गोडसाण एक मनीस बरोगी पाडगी म्हूण आमकां समजत जाल्यार आमी कालें करीत जाय आता तुमच्या दाव्याक आनी उजव्याक आसली ते बोरिंगी पाडगी म्हूण तुमकां कळजे जाल्यार तुमी कालें करचें तांच्या सांगात एक 4 दीस राव जाय सबारपटी सून आनी माईन सांगतात एकामेका हें एक आयला म्हज्या घरा ना शेजारची सांगतात पूण ती तांच्या सांगत जियोनांत वैगिनी आमी कोणेंगी सांगिल्ल्या उतराक इल्लें सासांव घालून पोण्ण दिवन तांच्या विशयान व्हडलें इतलें व्हडलें सांगता आमी जियेले हांवें तांच्या सांगात ना तुवें 4 दीस जियेल्या उपरांत तुवें सांगी तो बरोगी पाडगी साकोन पळय ताची गोडसाण त्या दळा मात्र कळटा तो बरोगी पाडगी आता जेजू सांगात आमी रावो जाय जाल्यार जेजू थंय आमी ये जाय जाल्यार ताका आमचो कर्ण स्पश्ट काणगे जाय त्या दळा मात्र ताची सकत आमकां कळीत जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तर मग अशा भावांनी बहिणीनो असाध्य जाल्लें साध्य करचो देव म्हज्या आनी तुज्या सांगाता ह्या सक्रामेंतांत आसा कित्याक असाध्य जाल्लें साध्य करचो देव म्हण ताका आमी कित्याक म्हणटा झिरो तावन हिरो जाल्लो देव तो झिरो काय नातल्या ह्या भुंयेंत सक्कडी ताणें उत्पन्न केलें शून्य काय नातल्लें ताचे तावनो देवान भुंय रचली सुकणी संवसार रचली प्रकृती रचली दर्यो रचलो सूर्य चंद्र ताणें रचलें कशें एकात एका उतरान एकात एका उतरान हो सगळो संवसार ताका रचूंक जालो जाल्यार म्हजे आनी तुजे समस्या परिहार करूंक जायनात गी जातात पूण आमकां ताचे थंय पाथयेणी आसूंक जाय जोवांशेल 10 अध्याय 10 बोळ सांगता हांव ह्या संवसाराक आयलो जीव दिवंक जीव काडूंक न्ही जीव काडूंक न्ही हांव आयिल्लो सबारपटी पळया आमच्या जिणयेंत कुटुंबांत एक मरण जाताना कुटुंबांत एक करंदाय येताना इराराय आमच्या मोतीक येताना आमी कोणाक दुरसोवचें देवाक दुरसोवचें सबारपटी देवाक दुरसाता देवान कित्याक अशें घडोवंक केलें देवान कित्याक अशें केलें म्हजी विसर कित्याक देवाक पडली पूण तुमी वांजेल करेक्ट वाचल्यार जाणवा ह्या पुस्तकांत देवाचें उतर सांगता देवान मोर्न रोसूंक ना
कोणाच्या मरणांती देव संतोष पावा ना म्हणता देवाचे उतार. तर हे मरण काही तावन आयले. मनशाक सासनीक जिवीत देवान दिला म्हणल्या मोसराक बरोवन सैतानान मरण मनशातय ओंपले. आणि आम्ही देवाचो सांगात सोडून पातकांत पडोवन नानातले सगळे आमचे थंय वण काणी गेले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हणटा आसतना देव जीव दिता. तो जीव दिजे जाल्यार आमी ताचे थंय रावचे. मोजे तावन मेकळें जावन तुमच्यान कितेंच करूंक जायना. रुखातावन पांटो मेकळो जाल्यार पांटो सुकोन वेता. देवातावन खंयच्या कारणा खातीर आमी पयस सरल्यार सुखचें कोणें? आमीच. फाटी पळया, आमी कुडले एक डिसिशन काण घेवन सोडता. ना, म्हाका देवान विचारला, हांव देवाक विचारता. सक्रामेंत नाका म्हाका, कुमसार नाका म्हाका, मीस नाका. सडन आमी डिसिशन काण घेता, देवातान पयस वेता. लाभ कोणाक? हांव मिसाक आयल्यार हे नटल्यार देवाक काही लाभ आहे? हा, असं आहे ना? न्ही ना. तुम्ही साकायल्यार तुजो आत्मो देवातय लागीं सरोंक ताका एक कुमोक मेळटा. तूं कुमसाराचो सक्रामेंत स्वीकार केल्यार तुवें होगडावन काण गेलो देवाचो संबंध परत्यान तुका जोड घेवंक एक सकत मेळटा. आतां देवाचेर राग दवरन हांव पयस वेता, देवाक बोध शिकयता म्हळ्यार सुकोन येचें कोणें? हांवें टेन्शन आणखी चड जाता. तें टेन्शन सुकोवन काण घेवंक आणखी थोडी आड वाट्यो हांव धरता. आड वाटो धरल्या उपरांत पिडेक पडटा. पिडेक पडोन उठोंक जायना जाल्या उपरांत देवा हांवें चूक केली, म्हाका पाव. अकरेक उडास येवचो आमकां देवाचो परत्यान. कित्याक देवा तावन मेकळें जावन आमच्या आत्म्याक जियोवंक जायना. ते आमी उडास दवरचे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. गॉड ऑफ इम्पॉसिबिलिटीज. बंदी कनेतावन रावळे राख आपोवन वर्सो देव आमचो जावन आसा. बंदी कनेतावन रावळे राख आमकां आपोवन वर्सो देव तो आमचो जावन आसा. पोरणे तेस्तामेंतांत जुजेक तुमी आयकलां वैगिनी, ताच्या भावांनी ताका कालें केलें. पोटुबायंत घालें. तेंची वेशी मारीचे म्हूण तांचें लेक हाडलें. पूण मिदियानगरांक ताका इकून सोडलें. सो नानांतल्या निरापराधी जावन तो जैलाक गेलो, जैलांत रावलो. पूण देवान ताका जैलांत तावन प्रायम मिनिस्टराच्या पोस्टाक उखल्लो. प्रायम मिनिस्टरच्या पोस्टाक ताका उखल्लो. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 41 वाक्य 38 आमकां तें सांगता. दानियल आनी ताच्या सांगात्यांक नेबुकदनेझरान शिवाच्या गवींत घालें. तांचेर एक नाकाजाल्लो बदलाम घालन तांणी तें केलां म्हूण सांगोन तांचेर दूर दिलें. ताका शिमाच्या गवींत घालें. पूण वागान काले म्हणी केलें गी कांय करोना. पाटी आयल्या उपरांत देवान ताका उंच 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 उबारलें. त्या खातीर सांत पाऊल कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, दुसऱ्या पत्रांत 5वो अध्याय 17व्या वळीन सांगता, जो कोण क्रिस्तांतय एक जाता तो नवी रचना जाता, पोरणे सकडी वेता. प्रेज द लॉर्ड. क्रिस्तांतय आमी येवचेंच नवी जावंक. त्या दाळा तूं क्रिस्तांतय एक जाताय जाल्यार तुजें पोरणे जें कितें आसा तें सगळें मेकळें जावन तुजें तावन सोडून वेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, तूं समस्येच्या बंदेंत आसूंक पुरो आस.
तू पिड्याच्या बंदेंत आसूंक पुरो, नानातल्या संबंधाच्या बंदेंत तूं आसूंक पुरो, पूण देवाक तुका तुझे तावन भायर काडूंक, त्या समस्येंतावन भायर काडूंक सकत ताका आसा. कित्याक देवूत म्हणटा तुम्ही देवाची भुरगीं जावन आसात, देवान विंचून काडलेली परजा जावन आसात. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, तुम्ही काल्स पळयल्या गे, काल्स केदाळ काल्याक उपयोग करतात. पेटोवणेक मिसाच्या बलिदानाक उपयोग करतात. आतां चिंतया करूंक ना तें. हांवें तातूंत कोको कोला घालून पियेल्यार तुमचे दोळे व्हडले जायनात गी जातात. तुम्ही येवन सांगतात फादर ते ग्लास न्ही तो मिसाच्या बलिदानाक मात्र उपयोग करची वस्त ती, तातूंत दुसरी वस्त घालूंक जायना. तर एका काल्सीक इतलें महत्व आसल्यार म्हज्या आनी तुज्या जिणयेक महत्व नांगी. त्या जिणयेंत नाका जाल्ले आमी बोरकाण घेवन आमची जिणी पिड्ड्यार केल्यार आमी जाप दिजय की नाका. कित्याक देवान आमकां ताच्या सारक्यांत रचीत करण, देवान आमकां विंचून काडल्यान ताची जावंक. आतां तूं ताचे तावन पयस वेताय म्हळ्यार तुजें जिवीत पाड करताय गिना. आतां देव तुज्या सांगात आसा, तें तूं पातये. तुजे समस्या केदे व्हडले असल्यार त्या समस्येच्या बंदेंत जावन तुका रावल्याराक आपण वरचे सकत देवाक आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमचे थोडे फावटी आमची प्रतिक्रिया आसा, देवाची जापी आसा. आमी देवान आमकां आपयतना आमची प्रतिक्रिया देवाक दिता. आमी सबारेने सांगचे आमी पातकी, आमी कालें करूंक जाता, आमी पातकी, आमी कालें करूंक जाता, आमी परत्यान परत्यान पडटा. करेक्ट. तू परत्यान परत्यान पडल्यानच देवान कुंसाराचो सक्रामेंत तुका दिला. परत्यान परत्यान काण घेवंक नातल्यार एकच पडी काण घेवंक रजा आसती आसली वय की न्ही. तुका एकच अवकाश म्हणून जिणयेंत एकच पडी वर्साक एक पटी म्हणी कुमगार घेवचो, तशेंच वर्साक एकच पटी कुमसार जावचे म्हणी आसत्याल. आसाय ना. तूं केदाळा केदाळा पातकांत पडताय की त्या दाळा उठोवंक तुका एक अवकाश आसा. देवाची प्रतिक्रिया पळया. वांजेलांत आमी वाचता मोइजेक देवान विंचून काडलें वय की न्ही. पूण मोइजे रागिश्ट मनीस, भारी रागिश्ट मनीस. ओके, भारी रागिश्ट मनीस. मोइजेक देवान विंच आसतना मोइजेन कालें म्हळें म्हाका उलोवंक जायना, म्हाका उलोवंक जायना. वांजेलांना देवान ताकात म्हळें कोण ना, ताकात हांवें तुका विंचून काडलां. तुवें उलोवनचें पारोरायाक कळीत जावन वचो. ताचो मांडो इरार जावन तो इस्रायल परजेक सोडी येतात. कित्याक म्हळ्यार ताका बांदताले उलोवंक. एक उतर उलयत जाल्यार अर्द घंटो म्हणून. आतां तुमकांत अशें उलोवंक येवन तुमचे मुखार रावन उलयत जाल्यार कितलो वेळ तुमकां सोंसून काणी घेवन जाता. तो बॅ बॅ म्हणटा तुमी हें घे तें घे. तुमी तर सांगतात काले म्हणी एक आन्सर तो मुग्धून सोडून दी म्हणून. काडेपेट जाय गे पळय इसरतात तुमी. तुमकां सोसूंक काणी घेवंक जायना. तशाच चल्लो मोइजे. मोइजे म्हणटा म्हाका उलोवंक जायना. पूण देवाची प्रतिक्रिया इंगडस, देवाची प्रतिक्रिया इंगडस. देव काले म्हणटा पळया मोइजे रागिश्ट जावन आसलो, पूण देवाच्या उतरांत आमी वाचता गणन पुस्तकांत 12व्या अध्यायांत 3री वळ, मोइजे तितलो विधेय व्यक्ती म्हाका दुसरो मेळोवंक ना. हे मोइजे गोतनाटलें पूण देवाक कळीत आसलें. तुजे थंय साबार जाणां खाली वायटच पळयता जावंक पुरो. तूं असो लोत म्हणून तुका सील मारल्या जावंक पुरो तें लोकांचें. पूण देवाचें प्रतिक्रिया तुज्या विशयंत इंगडच.
कित्याक तो असाध्य जाल्लें साध्य करचो देव. जाकोब आनी जुवांव समारियाक येता आसतना समारिया घरांनी तांकां भितर येवंक सोडूंक ना. रागिश्ट जाल्ले दोगी जेजूक म्हणटात सर्गात हांव उजो अन्न ह्या लोकांक भस्म करून सोडू. इतले रागिश्ट आसलो जुवांव आपणा जिणेच्या क्रियेक मोगा विशयी उलयता. क्रिस्तांतय तूं एक जाल्यार तूं नवी रचना जाताय. पळय तसो राग पुरो निवोवन गेल्लो जेजू सांगता जियोन. ताणें बरयल्लें पत्रांत जावन प्रवांजलांत तो सडीत मोगा विशयी उलयता, रागा विशयी उलयना. म्हणटा आसतना देवाची प्रतिक्रिया विंगडच जावन आसा. आनी 12 जण शिस पळया ते जुदेवांच्या बियान भितर दारां घालून बसले. पण केन्ना पवित्र आत्मा आयलो गी तेत शिस भायर वचून जेजूक साक्ष दिवंक लागले. देवाक असाध्य जाल्लें कितेंच ना. तुजो स्वभाव तुजे थंय आसचें उणेपण जेजू सकडी कळीत आसोनूच तुका ह्या संवसाराक ताणें धाडलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी बायल मनशानो, दादल्या मनशानो, तुमी तुमच्या काजारी जिवितांत निराश जायचे म्हणून ना. वचून वचून वो म्हाका मेळ्ळो गी सुबारपणी तुमी सांगला खंय आल्लो गी, खंयच्या पंथार आल्लो गी, म्हाकाच मेळ जाल्लो गी. पळय तुकाच मेळ जाल. मग कित्याक म्हळ्यार संवसाराच्या दुसऱ्या कोणाच्यानी ताका नीट करूंक जायना म्हण देवा गोथासून तूं तुज्या हाताक दिला ताका. दुसरे कोणी जाल्यार येदोळ सोंड दावत्याल देवा कडेन तासोनूच ताका सोदून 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 रायचूरची सैरी कायल्यार खंडलुरांत असल्या ताकाच तुका बांदून दिले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कित्याक देवाक सगळे कळीत आसा. आमी निराश जायचे म्हणना. कित्याक देवाच्या प्लॅनांत हांव आमी भायर नाव. देवाच्या प्लॅनांतच आसा आमी. आमची प्रतिक्रिया एक जावन आसा, देवाची प्रतिक्रिया आनी एकच. सामान्य तावन असामान्य व्यक्ती जावन आमकां तो परिवर्तीत करता. पळया त्या 12 जाणां सांग बुद्ध जावन आसले, कांय नासलें तकलेर, कांय नासल्या त्या 12 जाणांक जेजून विंसून सगळी पवित्र सभा त्या 12 जाणांनी बांधली न्ही गी. कितले कितले वाचले थंय आसले, नावार्दीक आसले, तेव्हा तांकां विंसूंक ना. नाकारांतल्या नाकार्यांक 12 गुण आसल्या 12 जाण 12 गुणांनी ते बरयल्ले. तांकां ताणें विंसलें. तांणी मुखार सिली न्ही गी पवित्र सभा. सामान्य जाल्ल्यांकच तो जीव असामान्य करता. मात्र ने असाध्य जाल्लें, साध्यत ना म्हणलें काम देवान साध्य केल्लें. देवाच्या उतरांत आमी वाचता अब्राहम आनी सारा. आनी भुरगीं जायनंत म्हणल्या त्या काळार देवान साराक एक चरक्या भुरग्याक दिलें, अन्नाक सामुएलीक दिलें, एलिझाबेथेक सानीक जुवांवक देवान दिलें. मरुभुमींत देवान तळपितावन उदक दिलें, आकाशांतावन मान्ना खावंक दिलें. म्हणटा आसतना देव कितेंय करूंक शकता. आनी सोवे तुज्या दुखांतावन संतोषाच्या खुशीक तुका व्हरूंक देव शकता. ती सकत देवाक आसा. सकडी बरें आसतना शांत जावन रावचें बारी सुलाभ वय गे न्ही. एक आसतना आमकां आराम जावन जिवन करचें सुलाभ. पूण आमकां समस्या आसतनाय शांत रावून जिवंक इल्ले कश्ट. पूण जोब पळया,
समस्ये पिडा शेडा आयिल्ल्या वेळार देवाक तो दुर्सोलो की ना आराम राल अकरेक देवान ताका वैरू कुल्लो आनी सांत पाऊल फिलिपिकारांक बरयिल्लें पत्रांत सांगता संतोष पावा हांव परत्यान तुमकां सांगता संतोष पावा ही उतरां सांगतना पाऊल खंय आल्लो बंद्येंत आल्लो बंद्येंतावन पत्र बरोवन फिलिपिकारांक तो सांगता संतोष पावा हांव तुमकां सांगता संतोष पावा आतां तूं दुखांनी बरोवन शेजारच्यांक हासा संतोष पावा म्हणूंक जाताय ना तुझ्या घरा संतोष आल्यारच खुशीच्या पेलीस बाप्पू का पळयते बाप्पू ये होय तो संतोष परगट करूंक जाता तुका ना जाल्यार तूं दुकान आल्ला शेजारच्यांक आपयताय तूं बोल पंगरोन न्हिदताय पूण हांगा साऊल पळया बंदेंत आसतानांत फिलिपिकारांक सांगता संतोष पावा हांव तुमकां परत्यान सांगता संतोष पावा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमी बेश्टें टेन्शन करन जिणी पिड्ड्यार केल्ल्यांत आमकां कांय लाभ ना तें गोत्ता आमकां सगळ्यांकी गोत्ता हाच्या आदीं हांवें सांगलां तुमी बारी एक्सपर्ट हेरांक समाधान सांगच्यांत पळय की न्ही हेरांत खंय ल्हान क्रिस्तांव समुदायांत कोणाच्या घरा मोर्न आनी पुरो जाल्यार समाधान काणगेचे सगळ्यांच्या घरा मोर्न येता रुखाक कश्ट येतात की मनशाक कश्ट येवचे लंबू लंबू शर्माव कशे येतात म्हणना तुमच्या तोंडांत तेंत तुमच्या घरा कांय पूण इल्लें जाल्यार सगळ्या वाड्या घरां येवन तुका समाधान केल्यार आमकां समाधान जायना एका घडये समा आसता हांव ती भायर गेल्ल्या क्षण परत्यान आमी आमची तकली इरार करून काणी गेल्यार आणखी थोडे समस्ये आमी आमचे ते वण काणगे तावने आसतना समस्या तावन भायर येना तशें म्हणून म्हशीच्या पाटीर पावस पडले बरी करनोस जाता रीण गी रीण जाता कोणी तिरचेता रीण काडून ती या म्हणून आता थोडी चिंतूंक पुरो पदराबान सांगला पुरा देव पळयता म्हणून पुरा देव पळयता म्हणून मिला क्रिस्तांवनी रीण गणपती कोऑपरेटिव्ह सोसायटी तावनी रीण धर्मस्थळा संघ तावनी रीण आनी खंयचे आनी एक 25 संघ आल्यार पुरो रीण कांय टेन्शन करूं काल हांव केरेकट्टे गेल्लो रोमानान पुरा सांगला खंय करूं देव पुरा पळयता म्हणून तुमी वचोन हे पुरा केल्यार देव थंय आमचे प्रयत्न इल्ले आमी करूंक आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तुमकां सांगचेय कश्ट मागीर म्हाकाच धरतात पुरा तुमकां इन्स्टंट जाय जे म्हण तुमी चिंतचे देव ते पुरा देव पळयता म्हणून सांगला तू कांय करनाका फाल्यां रिणाचे आयल्यार केरेकट्टे सांत आंतोनीक सांगून सोडया प्रेज द लॉर्ड ना आमचे प्रयत्न आमी करूंक आसा एटलिस्ट देवाक खुशीन एक मॅट म्हूण आमी काडीचे त्या दाळा 9 मॅटान देव काडता आमी एकय मॅट काडूंक मुखार सरना जाल्यार त्या देखून देव सांबाळटा तें गॅरंटी देव सांबाळटा तें गॅरंटी पूण आमी चिंतिल्ले बरी न्ही आमी चिंतिल्ले बरी न्ही तुमकां आतां एक घर जायजे म्हणून मोन आसा ओके तुमचें मोन कालें टेरेसाचें जायजे म्हणून पूण नळ्यांचें दिलां तुमकां हय की न्ही नळ्यांचें दिलां जावंक पुरो 1-2 गडे पोवता पूण सोडून नळो बदलिल्यार सामान जाता नळो बदलूंक आमकां नाका
ಅಲ್ಲಿ ಪೌಲಿಯೋ ಪುರಾಣ ಸೇರಿ ಕೌನ್ಸೋರ್ತಾವನೆ असताना नोळो बदली नाव आम्ही देवती येऊन नोळो घालून दे म्हणता ना आमचे प्रयत्न आम्ही करूंक आस देवान आमच्या जिणयेंत आसर्यां करी जाय जाल्यार आमच्या जिणयेंत एक ल्हान ल्हान आसर्यां आमी करूंक आस प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 दुनियात आमच्या काळजाचेर दवरुया एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दामप्या मोतीन कितेंच चिंचे नाका सबारपटी आमी आमच्या जिणयेंत जावच्या एका घडीतांत निराशी जाले हांव जावंक पुरो आमचे प्रयत्न आमी केल्यार आमच्या जिणयेंत दादोसकाय एक काम पंथाक पावुल्लें आमी पळोवंक ना जावंक पुरो इतल्या मात्र संगतीक देव आमचे तावन पयस गेला म्हण आमी चिंचे नाका ताकाय तसोच म्हणलो वेळ आसा तो आमकां विसराना आमचे विशेंत ताका मोग आसा वांजेलांत आमी दोगां व्यक्ती विशेंत आयकता एक याईरा आनी एक 12 वर्सां रक्तस्रावाक वळवळलेली ती स्त्री याईरा सिनागोगाचो अधिकारी ताचे कडेन नांव आसलें पयशे आसले हर एके संगती ताचे थंय आसले पूण मोर्न ताचे तावन मुखार घालूंक ताच्यांक जावंक ना आमी जुदेवांची त्या काळाची परिस्थिती पळयल्यार या दोगां व्यक्तींक जेजू सरशीन येवंक हक्क या येवंक नासलें कित्याक जुदेव जेजूक अस्पृश्य म्हणून लेखताले तो आमचे विरोध आमच्या धर्म विरोध उलयता म्हणून लेखताले त्या देखून सिनागोगाचो अधिकारी जावन जेजू सरशी येवंक ताच्यान जावंक ना जावंक पुरो हांगा आनी एकली स्त्री रक्तस्रावाची पीड म्हळ्यार कोणाक तिने आपडोंक ना आपडल्यार तेय बश्ट जातात लोकां मुखार येवंक ना तिका पूण याईरा सकड आसोनी ताका जेजूची गरज पडली ताचे कडेन सकड आसल्यार ताका जेजूची गरज पडली इसल्यान रक्तस्रावक वळवळची स्त्री तिने सकड वगडायल्यार तिकाय जेजूची गरज पडली जिणयेंत संवसारी वस्तूंनी तुवें तुजी जिणी भरल्या जावंक पुरो तितल्या मात्र संगतीक जेजू तुका नाका म्हूण तुवें बोगचें नाका ह्या जिणयेंत सकड तुवें वगडायलां आनी कांय म्हाका ना म्हणून सकळी सांडून वचो जाय म्हणना तुकाय जेजू जाय पडटा सकड तुजे कडेन आसल्यार देव तुजो मोग करता सकड वगडायल्यार तुजो मोग देव करता याईराचे मागणेय देवान आयकलें 12 वर्साच्या रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन जेजूक आपडतनाय गुण करची सकत जेजूतान भायर पडली आस्तोच जेजू तुजे मुखार आसा तुझ्या जिणयेंत अशें मुणेपण भरती करून दिवंक बुडोवन वेच्या सिसांक जेजून म्हळें इतले बिसूड कित्याक तुमकां भावाडटना आणकी आस्तोच जेजू तुज्या मुखार रावन तुज्या भुजांचेर हात दवर म्हणटा पुता धुवे इतले बिसूड कित्याक तूं इतले वर्सां म्हाका तुवें सेवलें इतल्या वर्सांनी दिसाच्या बलिदानान तूं भाग घेतलें इतल्या वर्सांनी सक्रामेंताच्या आराधनान तुवें भाग घेतलें भावाड तुका नांगी तुजी जिणी तिक्केशे पाटी व्हरून पळयल्यार खंय खंय हांवें तुका हात धरला म्हणून तुका कळीत आसा न्ही गे पुता तूं पडटना
तू निराशे जाताना हांवें तुका उखलून धरूंक नांगी. धरला सोमयान, उखलना आमकां. मरणाच्या तणीर वचून पावुल्ल्या आमकां परत्यान फाटी आपोवन हाडला देवान. सलवणेन भरल्ल्या आमकां देवान जैत दिलां. वायट सवयेक बली जाल्ल्या आमकां ताणें एक अवकाश परत्यान आमकां दिला नवी जिणी जियोंक. सोलून गेल्ल्या आमकां जैताच्या वाटे कुशीन ताणें व्हरून पायलां. आनी आज तोच जेजू तुजे मुखार आसा. उण्या रुपार आसो तोच जेजू तुज्या मुखार आसा. आमकां जेजूची गरज आसा. आमकां आनी एक हाताची गरज आसा आमच्या जिणयेंत. म्हाका कोणी नाका म्हणून हांवें जियोंक जायना. हांगा इतली जाणां तुमी आयल्यात जेजू मुखार तुमची जिणी समर्पण करूंक. आता एक घडीभर आमी उबे रावया. तुमच्या कुटुंबाची तुमच्या सांगाता आसा जाल्यार तांकां सोड सोडा. तुमी सदांय मागतात तांच्या पासत. आतां तुमकां वळख नातल्या आनी एकल्या घडशेन वसा. वळख नातल्या आनी एकल्या घडशेन वसा. तुमचो उजवा हात तांच्या खांद्यार दवरा. वळख नातल्या हांगा तुमच्या कुटुंबाचे आल्ल्यार तुमी सदांय तांच्या पासत मागतात. कित्याक हांवें आरांभार्थ सांगलें आमकां हर एकल्यांक एका हाताची गरज आसा. तर कोणा एका मनशा कडेन वसा तांच्या भुजांचेर तुमचो हात दवरा. तांचे पासत आतां मागोवंक प्रयत्न करा. कित्याक आमकांय देवान मागोवंक सकत दिल्या. आमकां कळीत ना आमी कोणा पासत मागता आसतना ती खंयच्या समस्या कित्याक म्हळ्यार आमी पळोवची तांचे बायलें रुपणें मात्र. भितर ते कितले पोकळ जाल्यात, भितर कितले समस्या तांकां आसात, आमकां भायल्यान तें समजून काणी घेवंक जायना. हर एकल्यांक देवाची गरज आसा. त्या देखून हर एकल्या आतां एक हात तुमच्या भुजांचेर आसूं दी. तुमी तुमचो हात आनी एकल्याच्या भुजांचेर दवरा. दोळे धांपया. भावार्थ आमकां आसा जाल्यार भावार्थान कितेंय करूंक आमी सकता. दोळे आमी धांपया. आमी म्हज्या भावा पासत म्हज्या भयणी पासत आतां मागोवंक सक्रामेंता मुखार उबी रावल्या. आमी आमचो उजवा हात तांच्या भुजांचेर दवरला जाल्यार आमकां कळीत ना तांकां कसले समस्या आसात. ते खंयच्या दुखांत आसात, खंयच्या पिडेंत आसात, खंयच्या समस्यांत ती शिरकल्यांत आमकां कळीत ना. पूण जेजू कळीत आसा. आमी जेजू कडेन मागचें जावन आसा. सोमी आमी बुडता. हे म्हजें भयण बुडतें आसा. सोम्या राखून व्हर. सांबाळ ताका, राख ताका, आशिर्वादीत कर ताका. तुजे सक्तेच्या आत्म्यान ताका भर म्हणून आमी तांचे पासत मागी. सांग पुरो आमचे समस्या आसात पूण ताकाच म्हळें तुजे समस्या आसल्यार तुज्या भुजांचेर एक हात आसा ना इंगे. तुजे पासत एक मनीस मागता म्हणलें तूं चिंतून पळय. सर पदवेदरा सस्साच्या तेफा तूं आमचो सांबाळणार जावन आसाय. आमकां हर एकल्यांक तूं सांबाळताय. आमच्या पिडेतावन, समस्यातावन, टेन्शनातावन तूं आमकां राखून व्हरताय. ह्या पुणशेताक आयिल्ल्या म्हाका तुवें आज आशिर्वादीत केलाय, समाधानाच्या उतरांनी भरलाय. सांग तुका अर्गां स्तुती महिमा. सोमिया ह्या म्हज्या भयणीक, ह्या म्हज्या बाबाक तुज्या पांयां तळा ह्या घडये हांव समर्पीत करता. बायल्यान ती बरी दिसता जाल्यार म्हाका कळीत ना जेजू खंयच्या समस्यांत ती आसात, खंयची चिंता तांच्या मतीक दोसतात कळीत ना. पूण तिका ताका
आज भक्तीपणान सगळे साध्य करच्या तुझ्या हातांत हांव समर्पिता. हे म्हजे एक ल्हान मागणें सोम्या, तांच्या जिवितांत व्हड एक असर हें करूंक सकत दिवं दी. तुझ्या कृपेच्या शिवरान तांकां बरोवन दी म्हण हांव तुजे लागीं मागता. संसाराचें रूप नवें केल्ल्या पवित्र आत्म्या ह्या म्हज्या भयणी थंय, ह्या म्हज्या भावा थंय ह्या घडये देंवन ये, तांकां बळ दी, कृपा दी म्हण मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वदुद्रास सजनेवा सोर पिडेन सोरान बारानी नाना रीतीच्या टेन्शन निवळवणाऱ्या म्हज्या भावाक आनी भयणीक तुज्या पांयां तळा समर्पिता. सगळ्या दर्याचें वादळ तुवें शांत केलें, पर्यंत सोलोनवेच्या पेद्रूक तुवें राखून वेलय. तशेंच ह्या म्हज्या भावाक आनी भयणीक तांच्या समस्या तावन, तांच्या पिडे तावन, तांच्या कुटुंबाच्या नाना रितीच्या टेन्शनांत तांकां राख आनी सांबाळ. तांकां जाय आसली मोतीचें समाधान, जाय आसली भलायकी तांकां पाठी दी. तांचें घर आनी घराणें तूं आशिर्वादांनी भर म्हणून तुजे लागीं मागता. जें कितें तुज्या लागीं येवंक तांकां अडखळ जाता ती सगळी अडखळी तूं पयस कर. कशें तुवें जॉबाक आशिर्वादीत केलें इंगी, जुसेक तुवें आशिर्वादीत केलें इंगी, मोईशेक तुवें आशिर्वादीत केलें इंगी, 12 जाणां सिसांक तुवें नवें केलें इंगी. तशेंच ह्या भुरग्यांक तुजे दैवीक सत्तेन आशिर्वादान भर म्हणून तुजे लागीं मागता. टच देम लॉर्ड, हील फॉर योर ग्लोरी. आमेन आमेन आमेन. सकड आमी दिबी घालया. सक्रामेंताचो आशिर्वाद आमी घेवंक गावया. येता व्हडा सक्रामेंता. सोम्याचो आशीर्वाद आता आमी स्वीकार करूया. सोम्याचो आशीर्वाद तुमच्या घराचेर, तुमच्या घरांत वस्ती करतल्या तुमच्या घरच्या सांद्यांचेर, तुमच्या हितलाचेर, म्हण जातीचेर, तुम्ही करच्या कामाचेर, काम करच्या जाग्याचेर, परगावांत वावर करनासच्या तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर, तुम्ही कोणाचें नांव काण आज मागलांगी तांचेर, तुमच्या समस्यांचेर, तुमच्या भलायकेचेर, प्रत्येक जावन आज कोणाच्या भुजांचेर तुमचो हात दवरून तुम्ही मागलांगी तांचेर असाध्य जाल्ल्यान साध्य करचो देव तुमच्या जिणयेंत नवेंपण हाडून दी, अभिषेक हाडून दी, तुमचे समस्ये निवरावन दी, तुमकां समाधान भलायकी दिवन दी. स्वीकार करा सोम्याचो तो आशीर्वाद.